नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमका सगळ्याक मायमोगाचो युकार पळोवया. आयुच्यो मुखेल खबरो. वायुसेनेचे मुखेली एअर चीफ मार्शल अमरप्रीत सिंग हांची प्रधानमंत्र्या वांगडा जाली महत्वपूर्ण भेट. सीम सुरक्षा दळान राजस्थानच्या श्रीगंगानगरात भारत पाकिस्तान आंतरराष्ट्रीय सीमेचेर पाकिस्तानी रेंजराक धरलो. बेकायदेशीर प्रवेशाचो यत्न करपी पाकिस्तानी रेंजराची चौकशी आसा सुरू. शिरगांवच्या जात्रेक जाल्ल्या खेटाखेटीची चौकशी आणि तपास करपी सत्यशोधन समितीची घडणूक सुवातीक भेट. महसूल सचिव संदीप जॅकीस समितीचे करतात फुडारपण. राज्यपाल पी.ए. श्रीधरन पिल्ले हांणी शिरगांवां जाल्ल्या खेटाखेटीत मरण आयिल्ल्यांच्या घरच्यांची घेतली भेट. पुराय तेंको दिवपाचे राज्यपालांचे उतर. देशभरात आयज वैजकी प्रवेश परीक्षा म्हळ्यारच नीट परीक्षेचे जालें आयोजन. दनपारा 2 ते 5 मजगती 22 लाख परीक्षार्थ्यांनी दिली परीक्षा. आणि आता खबरो विस्तारान. वायुसेनेचे मुखेल एअर चीफ मार्शल अमरप्रीत सिंग हांणी आयज नवी दिल्लीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतली. पहलगाम आतंकवादी हल्ल्या उपरांत भारत आणि पाकिस्तानामदी वाडट्या तणावाच्या स्थितीत ही भेट महत्वपूर्ण थारता. इतले मजगती राजस्थानातल्या श्रीगंगानगरात भारत पाकिस्तान आंतरराष्ट्रीय सीमेचेर सीम सुरक्षा दळान एक व्हडलें येस मेळयलां. सुत्राकडल्यान मेळिल्ल्या म्हायते प्रमाण BSFन हांगा एका पाकिस्तानी रेंजराक धरला. ह्या पाकिस्तानी रेंजराकडेन चौकशी सुरू आसा. पाकिस्तानी रेंजर भारतीय सीमेर अवैध रुपान प्रवेश करपाचो यत्न करतालो तेन्ना ताका BSFच्या जवानांनी धरलो. ह्या घडणुके उपरांत श्रीगंगानगर आणि लागींच्या वाठारांत सुरक्षा व्यवस्था अधिक कडक केल्या. इतले मजगती पाकिस्तान सेगीत फारपेट बंदीचे उल्लंघन करीतच आसा. जम्मू काश्मीरात कुपवाडा, बारामुला, पूंछ, राजौरी, मेंढर, नौशेरा, सुंदरबन आणि अखनूर वाठारात नियंत्रण सीमेकडेन पाकिस्तानी सैन्यान फारपेट केली. भारतीय सैन्यान लेगीत पाकिस्तानाच्या फारपेटाक खर जाप दिली. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी आयज जनता दरबार घेतलो. साखळे घेतिल्ल्या ह्या जनता दरबारात गोंयकारांनी आपल्यो समस्या मुखेलमंत्र्याकडेन मांडल्यो. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत नेमान जनता दरबार घेतात आणि गोंयकारांची गारहाणी आयकून घेतात. काँग्रेस फुडारी राहुल गांधी आपल्या वक्तव्याक लागून परत एक फावट वादांत आयल्यात. हालींच दिल्ल्या मुलाखतीत ताणें श्रीरामाक पौराणिक पात्र अशें म्हणिल्लें. त्या उपरांत भारतीय जनता पक्षान तांचेर खर हल्लो केलो. राहुल गांधी हांचें हें वक्तव्य म्हळ्यार हिंदू भावनांचो अपमान अशें म्हणून काँग्रेसीचेर हिंदू विरोधी मानसिकतेचो आरोप भारतीय जनता पक्षाचे राष्ट्रीय महासचिव तरुण चुग हांणी केला. राहुल गांधी हमेशा ही भगवान राम, भारत की संस्कृति, भारत के सनातन का अपमान करते आ रहे हैं. ये वही कांग्रेस है जिसने कभी भगवान राम के मंदिर के कार्यक्रम का बायकॉट किया था, प्राण प्रतिष्ठा का बायकॉट किया था. भगवान राम का मंदिर ना बने वकीलों की फौज कोर्ट में खड़ी की थी और 2007 में तो एफिडेविट दे दिया था कि भगवान राम हुए ही नहीं. ये कांग्रेस की सनातन विरोधी, भारत विरोधी, श्री राम विरोधी विचारधारा है और देश श्री राम विरोधियों को सबक सिखा रहा है. पाकिस्तानातल्यान जावपी सगळी आयात बंद करपाच्या भारताच्या निर्णयाक तरुण चुग हांणी येवकार दिलो. पाकिस्तान से सभी तरह के आयात पर प्रतिबंध मोदी सरकार का कूटनीतिक हमला है और स्वागत योग्य है. जो आतंक फैलाएगा वो भारत के बाजार में जहां नहीं पाएगा. ये निर्णय केवल व्यापारी के नहीं बल्कि राष्ट्रीय सुरक्षा और सम्मान के साथ साथ एक कूटनीतिक हमला है. भारत अब जवाब नहीं, कार्रवाई भी करता है. बयानों तक नहीं, जमीन पर कार्रवाई हो रही है. ये स्वागत योग्य कदम है. कांग्रेस की सरकारों ने दशकों तक पाकिस्तान के आगे नरम रुख अपनाया.
बड़ी से बड़ी घटना पर क्रिकेट मैच बंद किया, पर ये नरेंद्र मोदी का शासन है। आतंक के मददगारों से ना तो व्यापार होगा ना व्यवहार होगा। आणि आता खबरापत्रान घेऊया एक लहानसोच विसव। बॉलीवुड या हॉलीवुड, बीते दिनों की याद, इस हफ्ते बॉक्स ऑफिस का हाल, ओटीटी पर है किसकी धूम, थर्सडे मॉर्निंग है मनोरंजन से भरपूर। डीडी मॉर्निंग शो सोमवार से शुक्रवार सुबह 8 बजे दूरदर्शन पर। योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती। देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर, देश का पहला चॅनल, देश का अपना चॅनल। ह्या लहानशा विसवा उपरांत परत एक फावट तुमकां सगळ्या केवकार तुम्ही पळयतात पणजी दूरदर्शनचे कोंकणी खबरापत्र। वचूया मुखावेल्या खबराकडेन, काय थळाव्या खबराकडेन। शिरगांवा लयराई देवीच्या जात्रेक जाल्ल्या खेटाखेटीची चौकशी आणि तपास करपाक घडयल्ल्या सत्यशोधन समितीच्या वांगड्यांनी घडणूक सुवातेर भेट दिली। महसूल सचिव संदीप जॅकीस हांच्या फुडारपणाखालच्या ह्या समितीन देवस्थान समितीच्या वांगड्यांची भेट घेतली आणि माहिती जाणून घेतली। फुडले कांय दीस ही चौकशी चालू उरतली अशें जॅकीस हांणी खबराकारांकडेन उलयतना सांगलें। जात्रे वेळार जाल्ल्या ह्या खेटाखेटीत 6 जाणांक मरण आयलें, जाल्यार 50च्या वयर लोक जखमी जाल्यात। What is the probable thing, and we have come met the temple committee as well. So our inquiry will go on for a couple of days. So CMN सांगितले फाल्यापर्यंत न्यूज कळटले म्हणून। No, we are working on it. We are working on it. There are a lot of inquiries need to be done. So कितें प्रायमा फेसिया कितें नजरेक पडला? Still, it is preliminary. We are doing our homework. शिरगांवा श्री लयराई देवीचो कौल सुरू आसा। गोंयभरांतले तशेंच गोंया भायल्या भाविकांनी देवीचो कौल घेवपाक शिरगांवा गर्दी केल्या। जात्रेच्या दुसऱ्या दिसा सुरू जाल्लो हो कौल 5 दीस चलता। गांवांत घराघरांनी वचून हो कौल दितात। जात्रे वेळार जाल्ल्या खेटाखेटीक लागून भाविकांक मरण आयिल्ल्यान अशी घडणूक कौला वेळार घडची न्हय वा भाविकांक त्रास जावचे न्हय हे खातीर प्रशासनान व्यवस्था केल्ली दिश्टी पडटा। राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांणी शिरगांवांत जाल्ल्या खेटाखेटीत मरण आयिल्ल्यांच्या घरच्यांची भेट घेतली। तांकां पुराय तेंको दिवपाचें उतर राज्यपालांनी ह्या वेळार दिलें। First time in the history of Goa, such a type of stampede is occurred. Our Honorable Prime Minister and Rashtrapati of India all are shocked, and we conveyed the condolence of Honorable Prime Minister and Honorable Rashtrapati ji to them, and state government also taking all steps for medical and other things, and financial things also for the families of the departed souls, and injured patients are concerned. Maximum efforts we are making. Today I also visited the hospitals and had meetings with the doctors together. And everybody, the 4 patients now seriously injured. Out of them, 1 patient was today taken to the ordinary their rooms, and 3 are also out of danger according to some sources. गोय विधानसभेचे सभापती रमेश तवडकर हांणी ह्या खेटाखेटीत मरण आयिल्ल्यांच्या घरच्यांची भेट घेतली। श्रमधाम ह्या आपल्या ट्रस्टा वरवीं आपूण मरण आयिल्ल्यांच्या घरच्यांक मजत करपाक यत्न करतलो अशें तांणी सांगलें। मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी ह्या खेटाखेटीत मरण आयिल्ल्या सुर्या नयेकाराच्या घरा वचून तांच्या घरच्यांची भेट घेवन सहवेदना उक्तायली। सरकारा कडल्यान पुराय तेंको दिवपाचें उतर मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार दिलें।
देशभरात आयज वैजकी प्रवेश परीक्षा म्हळ्यारच नीट यूजी परीक्षा झाली। राष्ट्रीय चाचणी यंत्रणेन ही परीक्षा घेतली। कडक बंदोबस्तात देशभरातल्या 5000 परस चढ केंद्रांत ही परीक्षा झाली। दनपारा 2 ते सांजे 5 वरां मजगती ही परीक्षा झाली। 22 लाखा परस अधिक परीक्षार्थ्यांनी ह्या परीक्षे खातीर नोंदणी केली। गोंयांत लेगीत थारायल्ल्या केंद्रांत ही परीक्षा झाली। कांय परीक्षार्थी तशेंच पालकांनी ह्या वेळार उलोवप केलें। ये तैयारी है, जो भी है, जैसा भी है, जो भी पेपर में आएगा उसको अच्छे से अटेम्प्ट करना है और जो भी घबराना नहीं है पेपर देख करके अपना फुल बेस्ट देना है। बाकी तो होता रहता है जो भी हो। तैयारी बहुत अच्छी है इस बार की तो, और मैं बहुत कॉन्फिडेंट हूँ इस बार के लिए। तो कैसी है आपकी तैयारी एग्जाम? ठीक है, अच्छी है, 70-80% तो है। मेरी तो परफेक्ट तैयारी है। इस बार का पैटर्न थोड़ा हार्ड किया गया है गवर्नमेंट की तरफ से। पहले थोड़ा टाइम ज़्यादा दिया जाता था क्वेश्चन से, इस बार थोड़ा टाइम कम, तो कंपटीशन डेफिनेटली थोड़ा बढ़ेगा ज़्यादा। अभी थोड़ी नर्वसनेस है बट कॉन्फिडेंस भी है कि कहीं ना कहीं हो जाएगा करके। आई वॉज डूइंग सेल्फ स्टडी बट फॉर बोर्ड्स लाइक आई वॉज गोइंग फॉर ट्यूशन एंड दैट सर हेल्प मी टू प्रिपेयर फॉर नीट ऑल्सो, बट आई डिडंट गो फॉर एनी ट्यूशन्स लाइक फॉर नीट। नीट म्हणना फुडें आतां बऱ्यापैकी कठीण जाल्लें आसा आनी फाटल्या वर्सा जे थोडोसो गोंधळ जालो, NTAचो जो गोंधळ जालो ताका लागून ह्या वर्सा सगळ्या भुरग्यांची अपेक्षा आसा की नीटाचो पेपर हो कठीण येतलो आनी त्या प्रमाणे भुरग्यांची तयारी आसा आनी तयारी करता। खरें म्हटल्यार हांव एकूच सांगूंक सोदता की भुरग्यांनी म्हाजो चलो आन्सर करता ह्या वर्सा प्रयत्न खूब केल्ले आसा, पूण त्याच बरोबर पालकांक एक संदेश दिवपाक करता की जें कितें जावपाचें आसा तें जातलें, कारण भुरग्यांचेर प्रेशर हाडचो न्ही। कारण कशें आसा की भुरगे जे हांव पळयता फाटल्या 2 वर्सांक ज्या पद्दतीन भुरगे तयारी करता, म्हजो चलो स्वताहून जे पद्दतीन तयारी करता, भरपूर म्हणजे एका दिसाक म्हणजे 18 वरां स्टडी करता आनी त्या प्रमाणे तेंच्यांनी तयारी केल्ली आसा। आणि आता वेळ जाल्लो आसा खबरापत्रांत एक ल्हानसो विसव घेवपाचो। देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे DD नेशनल पर। हम ला रहे हैं श्री अन्न की रेसिपीज, स्वादिष्ट, चटपटी और हेल्दी। हजारों सालों का विजडम आज के स्टाइल में। देखिए फ्लेवर्स ऑफ श्री अन्न ओनली ऑन दूरदर्शन। ईट राइट इंडिया। फ्लेवर्स ऑफ श्री अन्न, सेहत और स्वाद के संग हर रविवार रात 10:30 बजे, पुनः प्रसारण सोमवार सुबह 11:30 बजे, सिर्फ DD नेशनल पर। ह्या ल्हानशा विसवा उपरांत परत एक फावट तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार। तुम्ही पळयतात पणजी दूरदर्शनचे कोंकणी खबरापत्र। वचूया मुखावेल्या खबरांकडेन। आर्क्टिक क्षेत्र संवसारीक नजरेन महत्वाचें आसा आनी भारताची आर्क्टिका वांगडा भागीदारी सेगीत वाडत आसा अशें विदेश वेव्हार मंत्री S जयशंकर हांणी सांगलां। नवी दिल्लीत आयोजीत आर्क्टिक सर्कल इंडिया फोरम 2025 ते उलयताले। आर्क्टिकांत जावपी दर एक घटना भारतीयां खातीर महत्वाची आसा अशें तांणी म्हळें। Going to see, in a sense, arena or a domain of contestation, which is not going to be easy to recall. Now, this is not unique. I mean, we are going to see it in space, we're going to see it underwater, we're going to see it in AI. So, we are looking at a much more contested world, much sharper competition. We look for partners. We don't look for preachers. Particularly preachers who don't practice at home what they preach abroad. And I think some of Europe is still struggling with that problem. Some of it is changing. So the issue for us, I mean, in many ways, Europe
I think has entered a certain zone of reality check. Now, whether they are able to step up to it or not, it's something we will have to see. But from our point of view, if we are to develop a partnership, there has to be some understanding, there has to be some sensitivity, there has to be a mutuality of interest, and there has to be a realization of how the world works. आर्क्टिक ह्या विशयाचेर सोद आनी संशोधन करपी 25 विद्यापीठां आमच्याकडे नसात. नोर्डिक देशां वांगडा आशिल्ल्या भागीदारीचे हे एक मुखेल कारण आसा अशें विदेश वेव्हार मंत्री एस जयशंकर हांणी ह्या कार्यावळींत मुखार उलयतना सांगलें. Partners in different domains, and one very important domain is resources. So that is why Russia and Australia, Brazil and Indonesia, Africa, these are important for us. We have about 25 universities actively connected with research or some kind of policy making on the Arctic. It is one of the drivers of our intensive engagement with the Nordics. न्यायदानात मध्यस्थी म्हळ्यारच मिडिएशन एक महत्वाचो घटक आसा अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी म्हळां. मध्यस्थीक लागून खटल्यांचें प्रमाण उणें जावंक शकता अशेंय तांणी म्हळें. मिडिएशन असोसिएशन ऑफ इंडियाच्या शुभारंभाच्या कार्यावळींत आनी पयल्या राष्ट्रीय मध्यस्थी परिशदेच्या उक्तावणाच्या वेळार त्यो उलयताल्यो. ह्या वेळार भारताचे सरन्यायाधीश न्यायमूर्ती संजीव खन्ना, सर्वोच्च न्यायालयाचे न्यायाधीश न्यायमूर्ती B.R. गवई, एटर्नी जनरल R. वेंकटरमाणी आनी कायदो आनी न्याय मंत्री अर्जुन राम मेघवाल हाजीर आशिल्ले. 2047 मेरेन विकसीत भारत घडोवपाक मध्यस्थी महत्वाची आसा अशें राष्ट्रपतींनी म्हळें. Delivery of justice, which is at the heart of the Constitution of India, our founding text. Mediation can speed up the delivery of justice not only in the specific case under consideration, but also in other cases by reducing the burden on courts of a large number of litigation. फाटल्या 2 दशकांत तंटे सोडोवपाक मध्यस्थीची महत्वाची भूमिका थारल्या अशें सरन्यायाधीश संजीव खन्ना हांणी सांगलें. Mediation increasingly gains limelight in our legal and institutional discourse. I often hear a recurring observation that mediation is intrinsic to Indian culture, woven in the very fabric of how we have historically resolved our disputes. It is said mediation reflects our instinctive preference for resolution through dialogue, through consensus. भारतातल्या बऱ्याच भासांची संस्कृत ही जननी आसा. संस्कृत भाषा मुखार व्हरपा खातीर आमी फकत संस्कृत भाषेच्या प्रचार आनी प्रसारा कडेनूच लक्ष दिवंक ना, जाल्यार देशाच्या उत्थाना खातीर संस्कृत भाशे कडेन आमी जोडिल्ले आसात अशें घरमंत्री अमित शाह हांणी सांगलें. फाटली कितलीशींच वर्सां जे वैचारीक मंथन जालां तातूंतल्यान भायर सरिल्लें अमृत संस्कृत भाशेंतल्यानूच आसा अशें केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी संस्कृत भारतीन आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत उलयतना सांगलें. भारत के अधिकतर भाषाओं की मां संस्कृत है, संस्कृत उसकी जननी, और इसलिए संस्कृत को आगे बढ़ाने का काम ये न केवल संस्कृत का प्रचार है, भारत के उत्थान के काम के साथ अपने आप जुड़ा है. अनेक विषयों में हजारों साल से जो मंथन हुआ, चिंतन हुआ, जो उसका अमृत निकला, वो अमृत संस्कृत में ही संग्रहित कर यहां पर रखा गया है. गंगोत्री, यमुनोत्री आणि केदारनाथ धामाची दारां उक्ती जाल्या उपरांत आयज बद्रीनाथ धामाचे दार भक्तां खातीर उक्ते जाले. बद्रीनाथ देवळाचो वाठार रंगरंगयाळ्या फुलांनी सजयल्लो. आयिल्ल्या भक्तांचेर हेलिकॉप्टरांतल्यान फुलांचो वर्षाव केलो. ह्या वेळार थळाव्यांनी लोकगितां गावन आनी शिवकाळासावन चलत आयिल्ले जोडा नृत्य सादर करून देवाची आराधना केली. ह्या वेळार गडवाल रायफल्सान पारंपारीक धुनांचें सादरीकरण केलें.
ह्या वेळार उत्तराखंडाचे मुखेलमंत्री पुष्कर सिंग धामी हांणी देवळांत बद्रीनाथाचे दर्शन घेवन पुजा अर्चना केली आणि बद्रीनाथ मास्टर प्लॅनाचो नियाळ लेगीत घेतलो। तेच प्रमाण जमिल्ल्या भाविकांक बद्रीनाथ धामाची दारां उक्ती जाल्ल्या निमतान तांणी परबी भेटयली। उत्तराखंड आगमन पर भगवान के द्वार पर बुलाने पर सबका स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ और भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि सभी आने वाले तीर्थयात्रियों की, श्रद्धालुओं की यात्रा कुशलतापूर्वक संपन्न हो। आणि आता वचूया खेळा मळार। IPL T20 क्रिकेट सर्तीत कोलकाता नायट रायडर्स आणि राजस्थान रॉयल्स पंगडा मदीं पयलो खेळ सुरू आसा। कोलकाताच्या ईडन गार्डन मैदानाचेर हो खेळ सुरू आसा। कोलकाता नायट रायडर्स पंगडान कुरुबावलो जिखून पयली फलंदाजी करपाचो निर्णय घेतलो। पयली फलंदाजी करतना कोलकाता नायट रायडर्स पंगडान 20 षटकां 4 गडे वगडावन 206 धांवड्यो केल्यो, जातूंत आंद्रे रसलान 57, अंगक्रिश रघुवंशी हाणें 44, पंगडाचो मुखेली अजिंक्य रहाणे हाणें 30 जाल्यार रहमानुल्ला गुरबाज हाणें 35 धांवड्यांचें योगदान दिलें। निमाणो खेळपाक देविल्लो रिंकू सिंग हाणें 2 सके आनी 1 चौको मारीत 6 बॉलांनी 19 धांवड्यो काडल्यो। राजस्थान रॉयल्सा मुखार 207 धांवड्यांचें आव्हान आसा। निमाणी खबर हातात आयली तेन्ना राजस्थान रॉयल्स पंगडान 15.5 षटकांत 6 गडे वगडावन 163 धांवड्यो केल्यात। आयची दुसरी मॅच पंजाब किंग्स आनी लखनौ सुपर जायंट्स हांचे मदीं जाता। सांजे 7:30 वरांक धर्मशाळेत ही मॅच सुरू जातली। आणि आता पळोवया आयचे तापमान। पणजे वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचे चडांत चड तापमान 35.5 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 27.4 अंश सेल्सियस इतले नोंद जाला। आणि आता खबरो सोंपोवच्या आदी परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो। वायुसेनेचे मुखेल एअर चीफ मार्शल अमरप्रीत सिंग हांची प्रधानमंत्र्या वांगडा जाली महत्वपूर्ण बसका। शीम सुरक्षा दळान राजस्थानच्या श्रीगंगानगरात भारत पाकिस्तान आंतरराष्ट्रीय सीमेचेर पाकिस्तानी रेंजराक धरलो। बेकायदेशीर प्रवेशाचो यत्न करपी पाकिस्तानी रेंजराची चौकशी आसा सुरू। शिरगांवच्या जात्रेक जाल्ल्या खेटाखेटीची चौकशी आनी तपास करपी सत्यशोधन समितीची घडणूक सुवातीक भेट। महसूल सचिव संदीप जॅकीस करता समितीचे फुडारपण। राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांणी शिरगांवां जाल्ल्या खेटाखेटीत मरण आयिल्ल्यांच्या घरच्यांची घेतली भेट। पुराय तेंको दिवपाचे राज्यपालांचे उतर। देशभरात आयज वैजकी प्रवेश परीक्षा म्हळ्यारच नीट परीक्षेचे जालें आयोजन। दनपरा 2 ते 5 मजगती 22 लाख परीक्षार्थ्यांनी दिली परीक्षा। आणि आता निमाणे कडेन पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आता तुम्ही सामाजीक संकेतथळाचेर पळोवंक शकतात। ते खातीर आमच्या X हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबुक पेज DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाक तुम्ही भेट दिवपाक शकता। तशेंच DD गोवा चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 125 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 चेर तुम्ही पळोवपाक शकतात। प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवें OTT ॲप सुरू केला जाचें नांव जावन आसा वेव्ज। ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शना वेल्या फामाद कार्यावळींचो आनंद रसीक घेवंक शकतात। हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्ज ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचें आणि दूरदर्शनाच्या नव्या पोन्न्या कार्यावळींचो आनंद घेवचो। आणि इतल्यान हे खबरापत्र हांगा सोंपता। परतून मेळुया फाल्यां सांजेच्या 4 वरांच्या खबरापत्रांत। तो मेरेन नमस्कार।